Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. In the wake of death of 5 fish workers at Mobor and Kudbona jetties, Chief Minister Pramod Sawant visited the site and directed that the boat owners pay rupees 5 lakh to the next of the kin of the deceased, and government will pay rupees 5 lakh from its corpus fund. In future, boat owners are liable to pay rupees 25 lakh in case of workers' death. He directed the installation of biotoilets, health checkup, proper accommodation and other safety measures regarding health. He also directed that the new jetty, which has not been inaugurated for 9 years, be inaugurated within a week. The boat owners found the compensation too stiff. एक लेबर जर हे जालो न्ही आतापर्यंत कंडिशनां ठीक आमी घालूंक नासली पण आतां कंडिशन घाला एक लेबर सुद्धा चुकून एक्सपायर्ड जालो जाल्यार तेंच्यांनी जबाबदारी घेवपाक जाय 25 लाख रुपया तेंच्यांनी त्या लेबराक फारीक करचे पडटले अनलेस एंड अंटील तेंची कंडिशन्स चेक केल्या शिवाय आमकां वी वॉन्ट टू सी म्हणजे तेंची हेल्थ कंडिशन तपासपा खातीर आमी कितें करपाक जाय पयलीं त्या शिवाय तेंच्यांनी लेबर धाडूंक जायना पयलीं तेंच्यांनी प्रिकॉशन बाबा तेजें ही फीट आसा काय ना तें पळोवन धाडचलो तांच्यांनी आपलो किट मेंटेन दवरपाक जाय बोटीचें कितें तो ORS कितें ताका मेडिसीन लागता प्रिलिमिनरी मेडिसीन लागता तें आनी इनकेस ते 9 दीस 10 दीस जर भायर उरता आसत जाल्यार तो बरो ना जालो जाल्यार दुसरी बोट ऑफन तेंच्यांनी परत धाडपाक जाय ताका दॅट इज देर रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी तो बरो ना जालो जाल्यार आमी आमच्या हॉस्पिटलान हाडल्या शिवाय आमी कशें पळयतले सो तूं कितें कर सांगता हांव हेल्थ फोर्थ म्हणजे कलेक्टर फिशरीज डिपार्टमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट यू डिसायड वन SOP एक SOP जो पर्यंत आमी ठरयना स्टँडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसिजर त्या शिवाय जावचें ना आनी इवन दो फाइन जो आहा पयलीं यू डिसाइड द फाइन्स इतना फाइन इन लोगों को लगना ही चाहिए ओनर्स है उसको बोलो आपकी बोट यहाँ पे लगी तो आपने इतना पैसा उस टॉयलेट क्लीन जो करता है उसके लिए उसको पेमेंट करना चाहिए तो 100% लेबर शुड गो देयर लेबर से 5 रुपए चार्ज नहीं करना चाहिए दे शुड पे वाई लेबर शुड पे इतना पैसा नहीं पे कर सकते हैं क्या टॉयलेट नहीं सगले गाँव इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि चाहे तो एडिशनली अंडर डिजास्टर आप उनको एडिशनल टॉयलेट लगाओ उनसे पैसा ले लो बायो टॉयलेट लगाओ 25 लाख रुपया फारीक करचे पडटले लेबर एक्सपायर्ड जातले कंडिशन घाल तांकां ओके आनी कॉर्पस फंडातून आमी केले बट तेंच्यांनी 25 लाख रुपया फारीक करपाक जाय लेबर एक्सपायर्ड जालो आनी तेंच्यांनी कंपल्सरी किट जो आहा पळय न्ही तांच्या बोटीर आसपाक जाय देर मॅनेजर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस टायप ऑफ इन्सिडंट्स हॅपन ओके हेल्थ फोर जाल्यार केसी फायल करपाच्यो हांगा तुका त्या बोट ओनराचेर नाल्यार मॅनेजराचेर केसी फायल करपाच्यो अश्यो डेथ जाल्या काय आतां पर्यंत फक्त आमच्या रुल्सान ना म्हणून बट घाला रुल्सान तुमच्या लेबर एक्सपायर्ड जाल्यार तेंचेर केसी घालप आनी तेंची लायसनां सस्पेंड करप जेचो लेबर एक्सपायर्ड जाता कॉम्पेन्सेशन हाजे फुडें भुतकाळान सांगलां म्हाका दिसता तें चड हाय आसा सो हाजे बद्दल आमी ताका एक रिप्रेझेंटेशन दितलें आनी तुमी जाल्यार कितें करपाचें कारण वी कॅनॉट अफोर्ड कारण आमी जेन्ना ट्रॉलर्स उरता जे फिशरमॅन म्हणटा आमी सो वी नो हाव वी आर अरेंजींग आमी जे पयशे अरेंज करता ते कशें आनी कितें करून येता तें आमी सगळें आमची खबर आसा आनी हातूंत भितर जर अनएक्सपेक्टेड जर अशें कितें जालें आनी ताका जर 25 लाख दिवपाची जर पडली जाय जाल्यार म्हाका दिसता तो फिशरमॅनांनी ह्या धंद्यान फुडें उबे रावपाक शकपाचो ना सो वी विल टेल हिम टू रिकन्सिडर हिज डिसिजन ऑफ 25 lakhs. Mohit Kharangate for Herald TV. A bike rider has alleged that an assistant sub-inspector traffic slapped him. Narrating the sequence of incidents, he admitted that he was not wearing a helmet, but the ASI came in the middle of the road, stopped him and took away his bike keys. When he took back the keys to take the bike to the side of the road, he was slapped by the ASI without asking for any documents, the rider claimed. The ASI denied that he slapped the rider and instead blamed the rider for assaulting him. Listen in. येतालो मरे विदाउट हेल्मेट आसलो तुका येलो मोदी येलो तुका आनी मोदी येलो चावी काडली गाडयेची ते दुसरे हेका उबो राहा चावी काडली आनी मोदी रावलो हांवें परत चावी लायली आनी सायडीक घेता म्हणून सांगलें सायडीक घेवन हेणें काडून थापड मारलें मरे तुजे डायरेक्ट थापड मारलें मरे विचारो बीन कांय ना लायसन बी सर काडून थापड मारलें मरे मागीर विचार तेका सर तुम्ही त्याच्यावर तापड मारलेले असा त्यांनी झाला तर तापड मारला त्यांनी रबय म्हाका मारला पळय आयला म्हणून ना ओ फोटी आय पहिला तापड मारला ते पहिला ते रावण हे मागीर तापड मारला सर तुम्ही आले तर पोंग ना किती फोटी बोलू नका बाबा काय करता तापड मारला फोटी बोलू नका पोंग ना म्हणून भाऊ आलो माझ्या
हाय पहिला तेका तो पहिला थापड मारला तेजेर थापड मारला आणि त्याची काय मिस्टेक नसता लायसन विचारून ना काय विचारून डायरेक्ट थापड मारला तेजेर Direct थापड मारला राईट दिला थापड मारपाक तुझे फोन थापड मारला तो कॅमेरा भितर माझे सगळे मेळटले फाटल्यान थापड मारला ते येतले गाडयेचेर कॅमेरा येऊन जाय जाल्यार तुमकां ब्लू सर तेंच्यांनी म्हणटा तिच्या कॅमेऱ्याचेर सुद्दां येताला म्हणटा थापड मारलेल्या दाखवली तेन्ना हा ते खबर आल्यार येतले हेणी कितें केला पळय माझी हालत पळय कितें केली ऑन ड्युटी कितें केला ती पण तुम्ही त्याच्या डायरेक्ट हातू कल्लो पयली ताका फक्त ती गाडी ऑफ केल्ली आहे सायडीक घे म्हणून इतलेंच आनी काय थापड मारून ना पण त्याचे थापड मारला त्याच्या हाती कितलो मार कसो लागला आणि एक पीसी दोगांनी ताका घट धरलो थंयसर म्हणजे ASIन खंय ताका घट धरलो ताची चावी काडली मोटरसायकलीची आनी ताच्या खंय कानपटभर मारले सगळ्यान पयली गजाल एक म्हळ्यार खंयच्याच ट्रॅफिकवाल्याक अधिकार ना ताच्या मोटरसायकलीची चावी काडपाक पॉयंट 1 दुसरी गजाल ताका खंयच्याच पुलीस इन्स्पेक्टराक जावं पुलिसाक जावं किंवा ट्रॅफिकवाल्याक जावं किंवा तो RTO वालो जावं कोणाकूच अधिकार ना कोणाचेर थापड मारपाचें हे 2 क्रायम कोणी केल्या आतां हे ASIन केल्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत बाब यू आर एन होम मिनिस्टर आनी ट्रॅफिक सेल तुज्या अंडर येता सगळ्यान पयलीं जो ASI आसा पळय ताका सस्पेंड कर आनी ताज्या बरोबर जो PC आशिल्लो ताकाय सस्पेंड कर म्हाका एक मुख्यमंत्र्यांक विचारपाक जाय तुवें तांकां कलेक्शन एजंट कशें दवरल्या रे बाबा कलेक्शन करून तुका धाडपाक ते सामके एग्रेसीव आसता मरे पिशे कशे जातात सारके Residents of Sangwal stormed the controversial Bhutani project site late Tuesday night, where they caught workers red-handed, indulging in what they termed as illegal activity. What is even more shocking was that the activity was taking place with the protection of Goa police. Upon interrogation, the cops fled the scene. Activist Shankar Polji has criticized the government and the law enforcement for not conducting proper investigation and delay in justice in this matter. गाडी हाडले आणि माल अनलोड करताय अरे बाबा मग सकाळ काढू 1 मिनिट सकाळ काढू 1 मिनिट सकाळ काढ 1 मिनिट सकाळ काढ रे आणि एक क्वेश्चन सांगतो तुका नॉर्मली ऑफिस असता आम्ही भुतो बसताय आणि तुम्ही भायर असताय नॉर्मली कळलो का न्हू खुशी आम्ही ऑफिस असता कळलो का न्हू आम्ही गाडी बसता असते तुम्ही आम्ही क्वेश्चन करता असताय आम्ही तुका क्वेश्चन करता सद्या आता तुम्ही पुलीस साहेबी न्हू तुम्ही आता पुलीस मरे हे सारखे हे लिगल रे कोणापासून येयले तुम्ही म्हाका सांगू सांग मरे आमकां ओय तू म्हाका लागून येयला हिंगा बायले एक करपाचें लास्ट मागीर आमचेर केस कर ओय आमची केस बरी कोण मरे तुमकां हेंचे कोण तुमकां सांग रे घालाको तुमगे घालाको बायल भुरगीं नाय तुम कोणे माशपून तुम्ही काढता कांय ना रे तुमकां मनशापण ना रे तुमकां गांवकार मरे तुम्ही गांवचे मनीस मरे तुम्ही गोवाकार मरे तुम्ही गोंयकार जाल्यार कितें पूण कांय कोण मरे तुमगेले This they are getting support from CM Yeah. office, I think 100%. See, these are 2 cops coming from Vedna police station. Okay, can put FIR against locals. Okay, जो innocent locals they can put complaint on. But when they are illegal happening over here, total illegal at 11:30 in the night. Okay, all is illegal happening in Bhutani site, and this is what's going on. They are unloading some material to do your illegal activities at middle of the night at 12:30 with cops, with police vehicle, and there are 2 cops here. Okay, 2 cops here are waiting for their officials to come and take action against us. This is the imagine. Okay, this is what it is. Now I'm asking cops, तुम्ही गोंयकार रे I'm asking cops, तुम्ही गोंयकार आम्ही गोंयकार पण आम्ही गांव सेफ करपाक भायर सरलो आहाय पण this गोंयकार cops are not with us and unfortunately they're running away instead of stopping the illegalities they are here going away And they have come in 5 minutes. Okay. When we call them they take half an hour to come and when the cops want them for their protection they come in 5 minutes.
सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा सांकवाळे भुतानीचो प्रोजेक्ट येता आनी हो प्रोजेक्ट कॉन्ट्रोवर्सीन आहा. ह्या प्रोजेक्टाचेर असेंब्लीन सुद्दां बाचाबाच जाल्लेली. आमदारांनी मंत्र्यांनी आश्वासन दिल्लेलें की हो जो मेरेन प्रोजेक्ट सारको क्लियर जायना तो मेरेन तो प्रोजेक्ट फुडें वयचो ना म्हणून. पूण आयज बाउन्सर घालून थंयसर दादागिरी करून थंयसर झाडां बिडां बीन मारल्या तेंच्यांनी कितें आनी दादागिरीन तो प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक सोदता. आमी अशेंय आयकलां की पंचायतीन तांकां एका दिसा भितून परमिशन दिल्लेलें आसा म्हणून. गोंयकार जेन्ना आपल्या घरां खातीर परमिशनां मागपाक वयता त्या टायमाचेर आमचे जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटां आहा ती सतयतात, पंचायती सतयतात, जी कावन्सिलां आहा ती सतयतात. पूण भायले बिल्डर येयले काय मागीर तेंच्या तोंडान कितें घातलें काय तांकां परमिशनां मागीर सोमती मेळटात. आतां भुतानीचो जो प्रोजेक्ट येता तेतून आनी एक आयकूंक येयला की एका गोंयच्या फॅमिलीचे थंय प्रॉपर्टी आसा, एका गोंयच्या फॅमिलीची प्रॉपर्टी आसा आनी ते प्रॉपर्टीन तांकां ते वचपाक दिना आनी दादागिरी करून तेंच्यांनी ती प्रॉपर्टी कॅप्चर केल्लेली आसा. तेंचे कडेन डॉक्युमेंट्स आहा, सगळें आसा. पयर आमी एका न्यूज चॅनलाचेर ती न्यूज पळयल्या. हांव गोंयच्या सीएमाक विचारपाक सोदता, बाबा रे अशी दादागिरी करून ह्या भायले मायग्रंट बिल्डर लॉबींग तूं कित्याक सपोर्ट करता? जर थंय एका गोंयकाराची प्रॉपर्टी आसा आनी ती जर ती क्लेम करता जाल्यार तेचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आयज भुतानीचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आयज टीसीपीन तेका जर सपोज ती प्रॉपर्टी दुसऱ्याची जाल्यार टीसीपीन परमिशन कशें दिलें? दॅट मिन्स खंय ना खंय तरी झोल जाला, फॉर्जरी जाल्या. ह्या फॉर्जरीचे पयलीं इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. 5 deaths and 163 diagnosed for dengue and other diseases at the Kudbona jetty due to negligence and lack of sanitation. On Wednesday, CM Pramod Sawant inspected the jetty and advised all the department officials to take necessary action to improve the working condition of the workers. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to people about whether contract labourers are kept in inhuman conditions in Goa, leading to outbreak of diseases. टॉयलेटीक आनी खंय खंय भोंवता आनी आपली दुसऱ्याच्या भाटांनी सुद्दां वचून थंय हें करता, आय मीन टॉयलेट करता म्हणल्यार जाता. सो हें मागीर दुयेंस कित्याक येवचें ना? दुयेंस असल्या कंडिशनाक लागून येता. आनी हायजिनीक कंडिशन म्हणलेलें ना हेल्थ डिपार्टमेंट चॅक ना म्हणून लेबर डिपार्टमेंट चॅक करिना ह्या प्रोजेक्टान, ना म्हणून दुसरे जे पळय डिपार्टमेंट कनेक्टेड आहा तेय पंचायत सुद्दां चॅकींग करिना. कांय वाळ आहात, वाळांत सुद्दां लोक बुरशें करता. वाळ जे आमचे लायफलायन आहा थंय सुद्दां बुरशें करता. मेळ्ळे जागे सगळे बुरशें करता. अशें हेका लागून ही एक गोंयांत आमकां जसो जे म्हणटात कचरो वेता थंय कचरो उडयतात, गार्बेज, तशें हे कॉन्ट्रॅक्ट कामगारी एक गार्बेजीस कशी हे कॉन्ट्रॅक्टर लेखतात आनी सरकारी तांकां प्रोत्साहन दिता हें करपाक. तेंचें एक्सप्लॉयटेशन खूब तरेनी जाता. तांकां पगारी सारको टायम मेळना. कितल्योश्यो कंप्लेंटी आमकां येता हे कॉन्ट्रॅक्टर कामगारांक टायमार पगार दिना आनी तांकां विक्टिमायज करता. तांकां खुबशीं वरां काम करून लायता, 12 वरां, 13 वरां, 14 वरां, रातचें सुद्दां काम चलता, पूण तांकां ओवर टायम म्हणलेलो ना. एक्चुली मायग्रंट लेबर्सा खातीर स्पेशल प्रोविजन्स आसात जे दुसऱ्या राज्यांतल्यान आपल्या राज्यांत हांगा प्रवास करता कामा खातीर म्हणून. तेंच्या खातीर एक खास वेवस्था आसा. ज्या राज्यांतल्यान येता थंय तेंचें रेकॉर्डिंग करपा जाय आनी ज्या राज्यांत येता तेंचे सुद्दां थंय रेकॉर्ड्स तयार करपा जाय आनी तेंच्या खातीर वेवस्थीत रावपाची वेवस्था आनी तेंच्या आरोग्याची काळजी. म्हणजे सुरवातीकच तेंचे मेडिकल टेस्ट करपाची गरज आसता आनी हे कोणी करून घेवपा जाय तर ही वेवस्था त्या कायद्या भितरच आसा. मायग्रंट वर्कर्स ॲक्ट हेच्यात ह्या भितरच आसा. ही द लोकल स्टेट गव्हर्मेंट आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर्स तांकां कामाचेर दवरता त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें हें काम. पूण हे सर्वसाधारणपणे जायना. ज्या राज्यांतल्यान येता त्या राज्यांतय जायना आनी ज्या राज्यांत ते येता आमी तांकां प्रवासी मजदूर म्हणटा त्या राज्यांतली शासन वेवस्था आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर्स हे सुद्दां त्याची वेवस्थीत काळजी घेयना. ताका लागून हो प्रश्न बिकट जात आयिल्लो आसा. With respect to the question whether contract laborers are being kept in inhuman condition, there is no doubt about all this, and the probable reasons are, one is the authority by themselves.
Second is the laws are not being implemented, the labor laws. Nobody bothers. This lot of contract laborers are not only kept in inhuman conditions, something, if there is a worse come to that, I would consider that. Because there is no proper checks and balances on this. So this type of things are bound to happen. It may not happen in many dry areas, but wet areas it becomes more difficult. So both the authorities need to work hand in gloves, you know. The authorities who are controlling this at the state level, at the government level, and the people who employ these laborers for work. And this, there has to be time to time check up on this. Otherwise this thing is useless. These authorities, they just take the money, they take their salaries, they just enjoy the perks and then they go home. Nothing else. Your question, our contract laborers kept in inhuman condition, yes. आयज आमकां गोंयचें मार्केट आहा न्हू, लेबर मार्केट आहा न्हू, तें आमकां खूब गरजेचें आहा. हे गरजेचें आहा लागून ताका लागून तेंची एडवांटेज काडलेले कडेन आहा. जे आमचे लेबर जर येता इतले तेंचे कंडिशन पळोवपाक जायना. एका रुमान 10 गुंडान रावतात. ना ताका सॅनिटायझेशन ना म्हणून टॉयलेट ना. आनी इतले ताका हें धरून तो पळय ओनर्स पळय आहा ते एका हेचे रूम रेंटींग दितात पळय ते एका सायडीन पळोवपाचें आनी जो पळय कोण घेवन येता तेंकां ताका प्रोविजन करनात. ते इतले प्रोविजन करनात कित्याक ते दिले पेमेंट दिलो तुमी तुमचे पळयात म्हणून सांगतात. आनी दिल्या लेगून ताका इनह्युमन कंडिशनान दवरतात. कित्याक हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्ले कडेन आहा आनी हांवें एड्रेसूय केल्ले कडेन आहा पयले. पूण हितून कितें आहा ताका लागून ही दुयेंसां इतले इनह्युमन कंडिशनान दवरतात. हाली दे मेक मनी. Fathoda MLA Vijay Sardesai has alleged a cash for job scam in South Goa Collectorate in recruitment to the post of LDCs. He said a woman phoned candidates asking for money and those who did not pay were denied jobs. When Herald TV approached Revenue Minister Antanasio's secretary, she said Babush was out of station. Speaking to O Heraldo earlier, he challenged Sardesai to substantiate his claims with proof. Utpal Parikar hit out at Babush and said the allegations made by Sardesai should be investigated by the Chief Minister. South Collectorate and LDC चे पोस्ट आसले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ते ऑक्टोबर 2023 फर्स्ट एग्जाम जाली. फेब्रुवारीन स्किल टेस्ट जाली. 7 महिन्यांनी रिजल्ट भायर आयला. म्हळ्यार प्री मॅच्युअर बेबी जाला 7 म्हयन्यान. आनी ते कशें जालां थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम आसा इनवॉल्व. This is what is the preliminary unverified reports, complaints that have come to me. हांवें आतां ताजे खातीर रेव्हेन्यू मिनिस्टराक फोन मारिल्लो. तो फोन काडना. ताजी सेक्रेटरी फोन काडना. मुखेलमंत्री फोन काडना. आनी ज्यो नोकऱ्यो तो बीजेपीचो सरकार गरीब गोंयकार क्वॉलिफायड लोकांक दिता म्हणटाले त्यो नोकऱ्यो तांणी विकल्या. हो म्हजो चार्ज आहा. ते म्हजे म्हऱ्यान लोक आयिल्ले आहात ते सांगताले एक कोण चली फोन करताले आनी ते पयशे मागताले. आनी ते पयशे दिवंक ना म्हणून तांकां फेल केल्या म्हणून हो चार्ज आहा. आनी म्हाका दिसता हाजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी ओपोजिशनाकूच हें कळटा. खूब कडेन रुलिंगाक कळटा. हे रुलींग बाबूश मोन्सेरात जो रुलींग मंत्री आशिल्लो ताणें लास्ट टायम चार्ज केल्ली की इंजिनियरींग हे PWD ज्युनियर इंजिनियरांक स्कॅम जाले म्हणून. तो चार्ज करपी ताणें आतां याद दवरूंक जाय की बाबा तुजो तरी डिपार्टमेंट तुवें सारको चलोवंक जाय म्हणून. एक म्हणजे बाबुशाच्या ऑफिसांतल्यान इरेग्युलरिटीज जाता हे कितें आश्चर्याची गजाल न्हय. तो इनफॅक्ट भारतीय जनता पार्टीन वन ऑफ द म्हणजे एक टेंट लागला पळय ते बाबुशे सारके मनशा खातीर. आनी हाचेर एक बरो सारको विचार करचो पडटलो पार्टीक. आनी हांव चीफ मिनिस्टर सांगता की हे कितें आरोप जाल्या ते इन्वेस्टिगेट करचे. पीपल वील बी विथ द चीफ मिनिस्टर. People will support Chief Minister if he takes strong action. पण इरेग्युलरिटीज बाबुशाच्या हातूंतल्यान जाता. बाबुशाचें ऑफिस कोण चलयता प्रत्येक पणजेकाराक ऑलरेडी खबर आसा. आस्क दॅट लेडी म्हणटा तो कितें प्रश्न आसले आनी थंयच्यान ते चालू आसा. अशें ग्रेप वायन आमकां आयकपाक येताली. आतां एका ऑपोजिशनाच्या आमदारान उलयला. सो इट निड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड. बाबूश पार्टीन जितलो हे लागला पळय पार्टीक
तो खंय तरी हें करपाक चीफ मिनिस्टर शूड टेक स्ट्रॉंग एक्शन. People who have struggled and slogged there, एक उम्मीद घेऊन आलेली, they have a vision, they have a dream to get a job. त्यांक ते जॉब दिनासतना तूं आतां इम्पोर्ट कोताय. Instead of giving them preference, let us, as I said, if there are 40 jobs in the collectorate building, I don't see any reason why at least 35 people cannot be recruited. So that means there is definitely a scam. In view of rampant hill cutting taking place in the state, South Goa Congress member have urged the High Court of Bombay to take suo motu cognizance on this matter. They have written to the High Court Registrar about the illegalities happening in Goa. They regretted that the government is not taking any action and that no thought process is going on within the TCP department while giving permissions to builders. मेन मुद्दो आख्खे गोंयभर म्हणल्यार वो सरकार पळय आहा वो आमच्यो गोंयच्यो जमिन्यो काबार करपाक वता आनी काबार करपाक वतलो म्हणल्यार मोस्टली वी सी रॅम्पंट हिल कटिंग अक्रॉस गोवा म्हळ्यार आमगेले दोंगर पळय हाय ह्या आनी हो आनी म्हाका दिसता सरकारांनी दवरपाना आनी हेजेर कांयच हो सरकार एक्शन घेयना. आमी जावं फाटी भुतानी प्रोजेक्ट सेक्रेटरी प्रोटेस्ट केल्लो तितून आमगेलो चीफ सेक्रेटरी ऑल्सो इनवॉल्ड इन सम इलिगल कन्वर्शन ऑफ लँड फ्रॉम पेडी टू सेटलमेंट आनी डिफरंट टायप्स ऑफ डिस्ट्रक्शन इज हॅपनिंग इन आवर स्टेट ऑफ गोवा. तर थोडे कडेन DCP हॅज गिवन परमिशन फॉर हिल कटिंग सर्टन इन्स्टन्सीस दिसून येता बट ते परमिशन दिता आसतना देर इज नो प्रॉपर थॉट प्रोसेस आनी थोडे कडेन तर परमिशन दिल्लें ना आनी हे व्हडले लायक पीपल लायक युअर. The Anjuna police arrested a 29-year-old man from Bihar for allegedly raping a 4-year-old girl at Deulwado Oshel near Sholi. The accused committed the crime when the minor was playing outside the rented room of the accused. Following a complaint lodged by the minor girl's mother, he was arrested by Anjuna police. The Anjuna police arrested a 29-year-old man from Bihar for allegedly raping a 4-year-old girl at Deulwado Oshel near Sholim. According to the police, the accused has been identified as Fayyaz Alam, native of Bhagwatpur, Supaul, Bihar, a painter by profession, currently residing at Deulwado Oshel near Sholim. He was arrested following a complaint lodged by the minor girl's mother. The accused committed the crime when the minor was playing outside the rented room of the accused. An offence has been registered at the Anjuna police station under Section 65(2) of BNS, Section 8(2) of Goa Children's Act 2003 and Sections 4, 8, 12 of POCSO Act 2012. A 26-year-old passenger Anshul Ghai from Dehradun was detained at Mopa Airport after security officials discovered 6 live rounds in his baggage during screening. Ghai, who was travelling to New Delhi, could not produce a valid arm license or permission from authorities, violating BCAS guidelines. The Mopa police have registered a case and further investigation is underway. On 10th September 2024, at 3:41 hours, security screening at Manohar International Airport, Mopa, detected 6 live rounds in the baggage of Anshul Ghai, 26, a resident of Dehradun, Uttarakhand, who was en route to Delhi. The accused failed to produce a valid arms license or permission to carry the rounds on the aircraft. The Mopa police have registered an offence under Section 3 read with 25 of the Arms Act, 1959. During the inquiry, Ghai revealed that the bag containing the rounds was a gift from his aunt, Surekha Ghai, widow of the late Colonel Mahesh Ghai, during a visit to Pune. The ammunition was reportedly over 20 years old. Mopa police are continuing the investigation under the supervision of SP North, Akshat Kaushal IPS, and SDPO pair name Jeev Badalvi. Ganesh Chaturthi idols were immersed on the 5th day on Wednesday with reverence. Meanwhile, celebrations continue at the houses of devotees who will worship Lord Ganesh for 7 or more days. For the past 18 years, Suryakant Gaonkar from Bhuipal village in Sattari has been creating Ganesh idols using forest vegetables, fruits and leaves. This year, he has taken his creativity further by crafting a Ganesh idol entirely out of forest mushrooms that grow on trees in the forest. We bring you snippets of celebrations from across Goa.
Suryakant Gaokar from Bhuipal village in Sattari has been creating Ganesh idols using forest vegetables, fruits and leaves for the past 18 years, promoted eco-friendly art. At Varjavada, Virnoda, Shiv Parvat Dekhava was done beautifully by the Parab family. Whereas at Kalangut Baga, eco-friendly Ganpati decoration was made out of betel nuts and coconut shells. गेली 18 वर्षाच्यान हांव गणेश देखावा जे करता तो नैसर्गिकरित्या साहित्य मेळणारे जसे गवत आमचे बिल्ल्या माड्याच्यो सुपाऱ्यो मुरगूण शाळो आमचे कुंजनचे पारंब्य असे विविध वनस्पतींचो कितें पाड वापरून हांवें गणपती करता. तर ह्या वर्सा हांव स्पेशल गणपती आमी केला तो झाडाचेर जी हळमी येता त्या हळम्यांचो वापर करून केला आणि हो 11 दिसां खातीर आमच्या भक्तां खातीर ओपन आसतलो. 11 दीस आमच्या घरा प्रदर्शन आसता ते प्रदर्शनूय पळोवन घेवचें. हे काम आमचे गणपतीचे आसा ते जास्तीत जास्त म्हाज्या बाबान केल्लेले आसा, फक्त फिनिश वर्क तितलो हांवें केला. हो तुमकां आतां हळम्यांचो गणपती करपाक न्हू म्हणजे कितले दीस लागले आनी खंय खंय वचून तुमी ती हळमी हाडले झाडाची येता ती? ही हळमी चडशी आमच्या लागच्या परिसरांतूच आमकां मेळ्ळी. आमच्या घरा लागीं जी झाडां सुकलेली आसली त्या झाडांचेर पडलेल्या झाडांचेर हळमी येयलेली ती बाबान आमच्या कलेक्ट केली, सुकत घातली आणि त्याच्या उपरांत मागीर ताका ते चिकटून केल्लेले आसा. तर हे बाबान जवळ जवळ कंटिन्यू 4 दीस काम केलें. 4 दीस लागले. 4 दीस तर कंटिन्यू हे गणपती फिनिश करपाक 4 दीस लागले. एक म्हटल्यार हांव हे गणपतीची जेन्ना देखावा स्टार्ट केलो ते पयल्याच वर्सा चड लोकांक खबर ना, पण जेन्ना कळपाक लागले तेन्नाच्यान आमच्या घरा जी लोक पळोवपा खातीर येवपाक लागले तेतून म्हाजे कलेक वाव मेळपाक लागलो. जे फातर आसा ते आमी कशें केल्यार सांगता. पयलीं कार्डबोर्ड घेतला तें शिवल्लें आसा, वयल्यातल्यान बांदला आमी आनी एक शिवल्लें आसा तें कार्डबोर्ड. त्याच्या वयर आमी पेपराक बॉल्स केला ते दसयल्ले आसा. त्याच्या मागीर आमी तेच्या वयर चिकी लावन चिकीच्या वयल्यान ते धवे पेपर लायल्ले आसा. धवे पेपर लावन त्याच्या आमी स्प्रे पेंट मारला आसा आनी स्प्रे पेंटाक खूब त्रास म्हणल्यार भितर पेपर घातलेलो आसा म्हणल्यार शेप येवपा सारकी आनी सामको पेंट बी मारलेलो आसा. इको फ्रेंडली सारके केले सगळे. फक्त म्हटल्यार आमी जाता कमी यूज केला म्हणजे लोखंडा ना प्लास्टिकाचो, पूण आमी खंय काय आतां स्ट्रक्चर आसा फूल ते आमी मानी वापरला म्हणल्यार भितर सगळे ते परवत केला सगळो मानीचो आसा. सर्वप्रथम सगळ्या भाविकांक गणेश चतुर्थीच्या हार्दिक शुभेच्छा. आमी म्हणटात की गणेश चतुर्थी हो सण एकजुटीन एकवटीन रावन काम करपाचो सण. हांव तेच्या मुखार वचून सांगता की आमी डेकोरेशन हें सुद्दां एकवट एकजुटीन काम करपाचें. गणेश चतुर्थी आनी डेकोरेशन हे सायमल्टेनियसली दोनूय वांगडी एकवटीन वयता. तशेंच हांगा आमी 10-15 जाण भुरगे आसा. 10-15 जाण भुरग्यांचे वेगवेगळे विचार वेगवेगळे थिंग्स सगळे बसोन एक म्हयनो पयलीं डिसायड करता. ही सोल्ला सगळी यूज केल्लेली आहा. सोल्ला तुमकां खबर आसतली सोल्ला सगळी सुपारींची आहा आनी ही सोल्ला हांवें आमच्या मामीगेरसून सगळी हाडलेली आहा आनी 2-3 कोणाची घरां आहा ती केल्लेली. आनी हो आमचो हे केल्लेले आहा ते कट्ट्यांचे कट्टे फोडून हे केल्लेले आहा, म्हादेव केल्लेलो आहा. आनी आमी तशेंच म्हादेवाचे आमचे तुमकां खबर आसतली उज्जैन महाकाल हो एक ज्योतिर्लिंग आहा तेजे आमी एक हांगा देखावो साकारलेलो आहा. तो तुमकां पयले दिसा जो गणेश चतुर्थी दिसा पयलो तेंच्या रूप केल्लो तो आमी रूप दाखयल्लो आहा हांगा करून. आनी आयज हांगा मुशक रथ केल्लो आहा आनी सुमल्यांचो लिंक केल्लेले आहा. कॉन्सेप्ट तुका कसो सुचलो? कांय कॉन्सेप्ट हांव गेल्लोलो एक दीस मामागेर तेन्ना पळयल्लेले तेंचे कितें सुपाऱ्यो बीन सोदलेले हांवें तांकां विचारलें सुपारी कितें करतात तुमी? ती म्हणलें कांय ना आमी उज्यान घालता. तांकां हांवें उज्यान घालनाका ते म्हाका हांव तेंचे कितें करता तुमकां हे दाखयता कितें तुमकां बरें दिसतलें म्हणून सांगलेलें तेंकां. तेजे वयल्यान तुका सुचलें की गणपती करया म्हणून अशें? हय चवथीक हे करया म्हणून डेकोरेशन करया म्हणून हे केलें. आनी आतां हे सगळें करपाक तुका कितलो वेळ लागलो? एक 20-30 दीस लागलेले. 30 दीस लागले. सो हे तूं सगळें तुज्या स्व खर्चान करता? म्हाज्या म्हाज्या आनी आमचे डॅडी आनी भावानी हेल्प करता म्हाका. टोटल इको फ्रेंडली न्हू? फूल इको फ्रेंडली, टोटल इको फ्रेंडली.
That's all we have in this newscast. For more news and update, catch us on Facebook, YouTube and Twitter. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.